first of all, let me thank all of you for being there, and maybe I use your job that you all are doing. आज ते आयिल्ले म्हाका जेन्ना कळ्ळें की ते येतात, and as a director of sports and youth affairs, whenever somebody comes to us, whoever it is, whether it is some political party representative or any other person, I make sure that I listen to them. That is what I, as a director of sports or any other department which I have worked previously also, I make sure that I listen to the grievances of people. That is what I have been doing. आज तांची बेजीक ग्रीवेन्सीस जी आशिल्ली ती आशिल्ली एक 21 जून आमी जो योगा डे सेलिब्रेशन केलें, दे हॅड सम लॉट ऑफ ग्रीवेन्सीस की ताणें RTI घातिल्ली. RTIचें जर आमकां इन्फॉर्मेशन दवरपाक जाय आशिल्लें जाल्यार तो म्हजो PIO दवरूं शकतालो. ते म्हजे PIOन तांकां जेन्ना मागिल्लें विदीन 10-15 डेज ताणें तें इन्फॉर्मेशनूय तांकां दिलें. तांचो एक अंडरस्टँडींग आशिल्ली की रॉंग इन्फॉर्मेशन दिला जाल्यार हे RTIच्या अंडर प्राविधान आसा की वेनेवर दे आर अनसॅटिस्फायड नॉट सॅटिस्फायड विथ द रिप्लाय ऑफ PIO जाल्यार आय एम दी फर्स्ट एपेलेट ऑथॉरिटी. सो म्हजे कडेन अपील घालूं येता आनी ताणें अपीलूय घातल्या. ताजी हियरिंगूय हांव तांकां शेड्यूल करता म्हणून आजूच म्हाका ती नोटीस ताच्या टपालांतल्यान मेळ्ळ्या. सो देर इज अ प्रोसेस. दोन गोश्टी आसा. एक म्हटल्यार एक RTIचो एक तो कन्फ्यूज करता. त्या RTIचो भाग आपले तरेन काम करता. इन्फॉर्मेशन दिलें ना जाल्यार फर्स्ट एपेलेटाक वता, किंवा हांवें दिलें ना जाल्यार मागीर स्टेट इलेक्शन कमिशन आसा आनी CIC आसा. सो तो एक दुसरो भाग की इन्फॉर्मेशन करेक्ट दिलें रॉंग दिलें. दुसरी तांची मागणी जी आशिल्ली की बेजिकली जेन्ना सगळ्यांक खबर आसा की विदावट प्रिजुडिसीस टू वॉट दे हॅव सबमिटेड, किंवा म्हजें जजमेंट तांच्या हाजेर करिनासतना एज अ एका लोकां मेरेन एक सारकी गोश्ट पावपाची खूब म्हत्वाची गरज आसा. आय एम नॉट अ पॉलिटिशियन सिटींग हियर एंड तांचे भशे भाशा म्हळ्यार हांव म्हणटा आनी जशी हांवें ताका तरी सांग थंडपणान तुमी पळयलां आसतलें की आय वॉज लिसनींग टू देम. म्हाका जर आयकपाचें नाशिल्लें जाल्यार एकाद वेळ हांव हांगा आज आसचोच नाशिल्लो. म्हाका खबर सुद्दां आशिल्लें ते येतात म्हणून. आय वूड हॅव not been there. They will say no, we would have come and met you wherever you are. That's okay. I wanted to listen when somebody is coming and meeting me. आता कोण तरी आयलो आणि सी खुबशे जाणांक काही इशू पॉलिटिकली वेगळे पार्टी करतात किंवा करपाचे असतात. बट जर उलोवन जर ते सारकें सांगत जाल्यार फुडलोय मनीस त्याच टोनान सांगतलो आनी त्याच टोनान आमी हांगा म्हणून कितें कोणाचे ऑल्दो वी आर देर फॉर द पब्लीक. And I have, as an officer, always been there, whether it is in revenue or otherwise, always stood for the public and otherwise. ते आयकपाक जर ते सारकें सांगतले, हांवें तुमी पळयलां की हांव आय वॉज रिप्लायींग टू देम. बट जेन्ना एक एज अ क्रावड म्हणून कोण उलयतात जाल्यार ताका एक मिनींग उरना, आनी तें मिनींग उरल्यार सांगपूय बरोबर जायना, आयकपूय बरोबर जायना. सो दे हॅव सम ग्रीवेन्सीस ऑन योगा डे. आतां योगा डे जो आशिल्लो की यू नो देर हॅव बीन वी हॅव एम्पनल एजन्सीज विथ दी गव्हर्मेंट. आनी खुबशे वेळार अशें जाता की अंडर दी रुल्स ऑल्सो इट इज परमिटेड की whenever you have such situation where completing the maybe entire process or otherwise, it goes through a process of which is process of nomination or otherwise. So अशा ह्या वेळार हे फावटी जी एजन्सी by due procedure through ministers of honorable ministers of rule, and it has been approved otherwise has been given to one empaneled agency of information publicity. आता त्याच्या नंतर इव्हेंट झाल्यानंतर काम कितें आसता की दे रेज द बिल. आय हॅव अ कमिटी हू व्हेरीफायज द एंटायर bills that are being submitted. अजून काय बिलां सबमिट. सो दॅट क्वेश्चन ऑफ फ्रॉम वेर दे आर गेटिंग दॅट व्हॅल्यू आय डोंट नो. सो जेन्ना ती बिलां सबमीट केल्यानंतर ती स्क्रुटनायज जाता, व्हेरीफाय जाता, ती सर्टिफाय केली वता बाय दी कमिटी, देन अगेन चेक्ड बाय द डिपार्टमेंटल प्रोसेस, दॅट इज अकाउंट सेक्शन. आणि अशा वेळार इट गोज टू फायनान्स डिपार्टमेंट अगेन स्क्रुटनायझीस देम, and then again it goes to cabinet, and such cabinet approvals only after that is obtained, I think we can release the amount that is being used for that particular event. आता हातून इट इज व्हेरी प्रिलिमिनरी स्टेज जितले तांच्यांनी म्हळ्यार तांचो अधिकारान ते कितें पण बोवाळ घातलो की म्हाका दिसता फॅक्च्युअली उलोवपाक जाय. फॅक्च्युअली वॉट आर द फॅक्ट. ताणें एक व्हॅल्यू म्हटलो आनी खंयचो व्हॅल्यू म्हटलो तो जेन्ना म्हाकाच खबर ना व्हॅल्यू, आय डोंट नो फ्रॉम वेर दे आर गेटिंग दॅट व्हॅल्यू, आय डोंट नो. तो म्हणटा कोणी स्टाफ खंयच्यान स्टाफान ना तशें न्ही. कितें आसता जेन्ना बिल हॅज नॉट बीन रेज, सो नायदर यू आय कॅन टेल दी अमावंट नॉट अदरवायज. सो दे वील वी हॅव गिवन दी BOQ आयटम्स तेन्ना आमचें कितें कितें लागतलें. सो सिन्स इट वॉज नॉम, सो दे वील व्हेरीफाय मार्केट सर्वे आसा, मार्केट जो रेट आसा ताजे वयल्यान तो म्हणटा पळय ताका हांवें सांगलें की अशें कितलेशे इव्हेंट जाता. तो म्हणटा 15 रुपया प्रत्येक कडेन 15 रुपया. देर मे बी डिफरंट इव्हेंट. इफ यू गो टू अ पर्टिक्युलर इव्हेंट यू वील फायंड
same item is not used with the same price. The difference is there in what you do. तुम्ही सुद्धा पळय हॉटेलांत सुद्दां वतात आनी एका वडाची रेट आतां परत परत म्हणटाले की सेम आसता काय तुम्ही स्वताक विचारात. इट इज नॉट सो. सो म्हणून ताका सांगताले की वेगळे वेगळे इव्हेंटाचे हांव करूं शकना. ताजे म्हणटा ना सगळ्याच इव्हेंटा बद्दल आपल्याक जाय तशें ते लँग्वेज यूज करताले. दॅट इज ओके, दॅट इज देयर रायट. आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट ऑन वॉट दे हॅव सेड, बट वन थिंग आय एम टेलिंग यू, प्रोसिजरली जे करपाक जाय ते केलां. बिल्स हॅव नॉट बीन रिसिव्ड बाय द डिपार्टमेंट. स्क्रुटनी जावना. स्क्रुटनी जातली, इट वील बी स्क्रुटनायज. ड्यू केअर कमिटी इज अपॉइंटेड. देर इज अ कमिटी ऑफ स्क्रुटनी. ते जाले नंतरूच ते सगळी फायल, अशें न्ही की अजय गावडे हांगा डायरेक्टर म्हणून बसला आनी तो सायन करता आनी दॅट इज रिलीज. नो, इट इज व्हेरी रॉंग नोशन दॅट पीपल आर कॅरिंग. It goes through a very stringent process. It will go to the finance department. It will go through the then once it is approved by the finance, it has to be placed before the council of ministers. It will go to the cabinet, and then only after the cabinet approval, when it says okay, this cost which is being mentioned is well enough, is perfectly in the dimensions of then it will be approved. आता अशें न्ही की this is the first time the nomination basis this department has been doing. There may be many of the departments, I am not saying wrong, there are some exigencies and it is permitted under GFR जो आसा पळय, whenever there are such situations arises where की तुका आनी ह्या वेळा मुद्दम सांगून दिसता, इवन मिडिया इज अवेअर ऑफ इट. लास्ट मिनीट पर्यंत सुद्दां आयुष मिनिस्ट्री अँड स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ते एक कडेन करतले, सेपरेट करतले किंवा वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंट. मागीर इवन वी हॅव कॉमन मिटींग वेर इट वॉज डिसायडेड दॅट ऑल अस लेट आयुष मिनिस्ट्री डू इट सेपरेटली. मागीर जो टायम जो नाशिल्लो, सो इट इज एन इंटरनॅशनल इव्हेंट, इंटरनॅशनल योगा डे, आनी पुराय वर्ल्ड भर तो पळयलो वतात. आता ह्या सगळ्या नॅगेटिव्हांतल्यान जर तुमी पॉझिटिव्ह कितें, आमी सदांच कितें करतात की आमी नॅगेटिव्ह सोडून पॉझिटिव्ह विसरतात. खुबश्यो गोश्टी आमी पॉझिटिव्ह. ह्या योगा डे दिसा पयले हिस्टॉरिकली 2 लाख लोकांनी सुमार पुराय गोंयभर पार्टिसिपेशन जालें. आमचे स्वता ते डेटा ना म्हणटात 5,000+ भुरग्यांनी अटेंडन्स सुद्दां आसा. तो खंयच्यान तांणी दिलो ना, कितें घेतलो ना तें म्हाका खबर ना. आमचे ऑन रिकॉर्ड जो ऑन रिकॉर्ड अटेंडन्स आशिल्लो आनी इवन डिजिटल सर्टिफिकेट्स पीपल हॅव डावनलोडेड. सो सगळ्यांनी मोर दॅन 5,000 स्टुडंट्स हॅव पार्टिसिपेटेड, गव्हर्मेंट ऑफिशियल, ऑल 12 तालुकाज अँड स्टेट जो फंक्शन जालें पळय ते 1,500 सुमार लोक आमी ऑलमोस्ट पार्टिसिपेशन थंय पळयलें. सो अशा प्रकारचो पुराय जर आमी कार्यक्रम, योगा डे वॉज व्हेरी सक्सेसफूल. इट वॉज अप्रिशिएटेड बाय ऑल ऑफ देम. ना द प्रोसेस कमसी कशें आसा, अलिगेशन करप, अलिगेशन घालप, ओके. सर तेंचे आनी एक डिमांड आसलो की तेंची जी फायल आहा पळय, बील येयली की तेंकां आपया. नाव दे हॅव गिवन मी मेमोरंडम. सी एवरीबडी हॅज रायट टू गीव तांचें कितें जें म्हणणें आसा, तांचें कितें हें आसा तें दिवपाचो प्रत्येकाक अधिकार आसा. एवरीबडी हॅज रायट टू डू सो. दे हॅव गिवन मी. आतां तांकां आपप ना आपप, तांकां हांवें तें सांगलां की बाबा तुमी जो व्हॅल्यू म्हणटा, वेनेवर आय गेट अ बिल, यू दे कॅन ऑलवेज आस्क अंडर आरटीआय बाबा कितले पयशे. यू कॅन ऑलवेज कम एंड फायल अ कंप्लेंट. जाल्यार कंप्लेंट घालूं येता. एवरीबडी इज फ्री टू डू टेक देयर ओन एक्शन. बट आतां कोण तरी थंय म्हणत एनीबडी कम्स एंड सी, कोणी हांगा कोणाक हें करूं ना. नोबडी हॅज रायट टू. तुमी फ्युरियस जाले तुमकां रिजायन दी म्हणलें म्हणून आमी पळयलें. टेल मी वन थिंग, हू हॅज दीस ऑथॉरिटी टू, did she appoint me? Did she give me education? Who is someone just come without, can I simply use such words, abusive words, and just because somebody is saying that as a, you don't know to talk to the women. Can women talk to a man that way? This is a notion we all need to understand. You see what is happening across the country. Just in the name of, I have the highest respect to the women. I will be the one person who respects the women to the core. And no need to teach me any value of how to respect the women. I know how to respect the women. And I have been doing. But फुडलो मनीस जर तुजे कडेन तसो वापरता, then I think as I sitting here on this chair, I need to also respect this chair. Nobody can demand the simply you can come. You come. What did the person wrong done? Just because you go and demand something, that's not the way. You see what is happening across the country also. We need to understand what is right and what is wrong. Simply just because you want to say something, somebody will come and say, I was not supposed to say this, but I'll say this. I should be saying this. People come in the name. You see what has happened in these protests. Honorable Prime Minister has been abused with such filthy words and otherwise. Is that the language that we tend to use and is that the language we need to listen? No. I think this is what I, as an individual, I am saying this. So everybody has right to speak, but in a manner it has to be. Nobody has right to simply come and ask you why, what is the reason.
वॉट इज द पूण रिजन अजय बाब तुमकां दिसना आयज ते तुमची उतरां तुमकांच घालतले तुमी म्हणले बाकीच्या इव्हेंट्सांनी No, हो मुद्दो ते that- लावन ना, ना, धरतले ना, की तो- स्वता डायरेक्टर म्हणटा बाकीच्या इव्हेंट्सांनी अशें जाता म्हणून. No. They have misread. They asked 15 rupees samosa. I said there are so many events. How can you just justify 15 rupees samosa for all the? It is not about other department. I said there are lot of events that are happening, and we expect every event you expect that 15 rupees samosa. I think these are something they can judge. क्वांटिटी इतले क्वांटिटीन दिता म्हणल्यार कमी आसपाक And that is all a question of बरें ते आतां कितले हो डिपार्टमेंट कितले वर्सां योगा साजरे You say no, this is 12th yoga, that is separate, but this is not the कितें म्हणटा पळय तो every year if you see that you cannot expect every year the dimensions have changed. Okay. I have come this year, every year if you see dimensions have changed over a period of time, things have changed. So over a period of time तुमचे that कडेन is अशी happened. ट्रान्सपरन्सी आसना जे एजन्सीक दितात ते टेंडर बीन फ्लोट You जायना have seen the paper. You have seen the paper. I have explained it. What is the paper? Their paper is in front of. There is nothing hidden. Paper is in front of you also. त्यांच्याकडे आशिल्लो की it was given to an employment agency from the information publicity, and they have executed the work. And probably if you feel that this is the first time that they have done so, I don't. You are also aware of that there is a procedure laid down how to give it on a nomination basis in a circumstances when it demands. Suppose तुमको तो डिपार्टमेंटाचो हे करपाक जाय, it is how. Thank you. अमरनाथ तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.